आपण बाबू आजगावकर तसेच प्रवीण आर्लेकराकडेनूय उलयला। ज्या ज्या वेळार पक्षा संदर्भात कितें वायट घडटा त्या वेळार हांव संबंधिताकडेन उलयतां। आरोप प्रत्यारोप करतना पक्षाक माल वता। कितें खबर आसा तर डायरेक्ट पुलिशेंत वचून कागाळ कर म्हूण स्पश्ट सांगला अशें भाजपाचो प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक उलयला। पक्षाच्या संदर्भात जे कितें गजाली ह्यो ज्यो वायट घडटल्यो ताका हांव योग्य वेळाचेर म्हणजे त्या वेळाचेर ताका हांव उत्तर दितां। आनी बाबू कडेनय उलयलां, प्रवीणा कडेनय उलयलां आनी तांकां सांगतना हें अशें जावपाक जायना हाच्या संदर्भात परत ताकीदी दिल्ली आसा। कारण ताजो इमेज पक्षाची इमेज हें जाता। तुमी हरशीं जनरली बेश्टे म्हणजे आरोप करपाक एकमेकाचेर आरोप करप आनी तातूंत भितर मागीर तिसऱ्याकच चान्स बाबा हो तें करता आनी तो तें करता अशें जाता आनी ताजो पार्टीचेर इफेक्ट जावपाक जायना। तुमचो बिहेवियर जो पळय आसा, कंडक्ट जो तुमचो ह्या भारतीय जनता पार्टीन आसा तो सगळो विचाराधीन घेतलो गेलो वतलो एकूण जेन्ना मागीर निवडणूक येतली तेन्ना। कित्याक सर हितून ड्रग्साच्या विशयाचेर उलयलेलो आसा तो म्हणून ताका समज दितना तेंच सांगलें न्ही, तुका जर खबर आसा तूं वच पुलिसा कडेन आनी कंप्लेन दी न्ही। तुमी हाजेर चौपालाचेर चौपाटीचेर अशें येवन कित्याक अशें स्टेटमेंट करप कळ्ळें न्ही। हें ल्हान भुरग्यां भशेन मरे म्हणजे तूं फटींग, तूं चोर, तूं एक गाळ घालता XYZ, पण एक्चुली तो गाळ घालता ती पळय न्ही, एक्चुली तो उलटो जो मनीस आसता न्ही तो तसो आसना कळ्ळें न्ही। पण ते झगडटाना विशय येतात पण ताजो खरोखरच मागीर लोकांक दिसता मागीर तो उलोवपाक जाय म्हणून ताजो पार्टेक खूब डॅमेज जाता। अशें जावं नये त्या खातीर तांकां दोगांयची म्हणजे बाबूक तर सकाळीं सांगलाच आनी हांव प्रवीणाक सांगलें की तुमी ताच्या तोंडाक लागून कांय बरोबर न्ही गजाली ह्यो एकमेकाचेर तुमी हें लागनाका। कारण तो प्लॅटफॉर्म न्ही, तुमी कितें आसा पार्टीच्या प्लॅटफॉर्माचेर मुख्यमंत्र्याक सांगात